पळयता ट्रान्सपोर्टेशन हें करता, स्टॉप करता थंयसर वचोन. बट कित्याक लागून करता करता आनी कित्याक लागून करचें पडटा म्हाका, तेवूय लोकांनी समजून घेवचें पडटलें. हांव कोणा एमपीटीच्या अगेन्स्ट ना, एमपीटीन जे लोक कामाक आसा तेंच्या अगेन्स्ट ना, बट खंय तरी तेंच्यांनी लक्षान दवरपाची गरज आसा. तुमची जे हे नो नंबर आसून सगळे ट्रक सोडटा. बॉक्सायडाचे दिसाक ट्रक वयता कितले? 150 ट्रक वयता दिसाक. एमएसपीएलाचे, पॅलेट्साचे, कोलाचे हे ट्रक्स वयपाक लागलेले आसा. दिसाक कांय ना म्हणल्यार 300 400 ट्रक गेट नंबर 9 सून वयता. तेज्या लागून सगळे लोकांक त्रास जाता. आयओसी सर्कला कडेन जाता तसो जाता ट्रक. प्लस आमचे सडा जंक्शनाचेर वयर काडपाक तांकां मेळना, टर्न कर्व जायना तेंचे कडेन. गेट नंबरासून वयल्यान सोडली हर्बरसून डायरेक्ट, तांकां कर्व बीन कांय लागना, कोण पॉप्युलेशनूय लागपाना, खंयची रेजिडेन्शियल एरिया ना, डायरेक्ट ते हायवेसून वचोंक शकता. आनी हो इशू सगळो सॉर्ट आवट जातलो जेन्ना आमचो न्यू रस्तो कंप्लीट जातलो. ताका टायम लागतलो आनी एक वर्स तरी लागतले. सो तेन पळय तेंच्यांनी गेट नंबर जी तेंच्यांनी ऑर्डर काडला, आफ्टर डिस्कशन, डिस्कस करून, गव्हर्मेंटा कडेन डिस्कस, आनी तेन्ना तांकां सांगलेलें एक गाडी नो नंबरासून वयपाना म्हणून. सो हे तेंच्यांनी अजून पर्यंत ते फॉलो करना. तेजे लागून हांव फक्त तांकां सांगपाक सोदता, आयच्या दिसा बद्दल तांकां सेटलमेंट केल्लेलें ना आनी गेट नंबर 1 सून जर गाडयो सोडना, नो नंबरासून येयली जाल्यार परत आमी तो रिपीट करतले आनी सगळें ट्रान्सपोर्टेशन बंद करतले. लोकांक त्रास जावपाक दिवपाक. ती फुडें घेतना पळोवपाक सुद्दां कोण आसना. फाल्यां सकाळी फाटल्यान खंयची गाडी आसा जाल्यार ताका एक्सिडंट जातलो हो सुद्दां तांकां खबर आसना. सो आयज हे एमपीटी आमचे लोकांक, लोकल लोकांची लायफ डेंजरान घातलेली आसा. त्याच प्रमाणे एमपीटीन सेकंड ऑर्डर काडली. जी तेंच्यांनी ऑर्डर काडली, सेकंड ऑर्डर काडली, ही काडलेली 20 तारखेक. सेकंड ऑर्डर तेंच्यांनी काडली in the month of 3 January 2023. रोखडे एक ते 15 दिसां भितर तेंच्यांनी आनी ऑर्डर काडली आनी हेजेर मेन्शन केलेलें आसा, all the transportation vehicle must be properly covered with tarpaulin. Second तेंच्यांनी mention, the heap level of the cargo to be limited slightly below the top level of the truck carrier. Third point तेंच्यांनी दिलेलो, empty trucks returning to MPA must be clean at the previous destination. आणि फोर्थ तेंच्यांनी सांगलें, wheel washing station to be utilize by the transporter before leaving the port. हो एमपीटीची ऑर्डर आसा. आयज हे कांयच फॉलो जायना. आयज एमपीटीन ही दोन ऑर्डरी काडलेली आसा. MPT has taken the people of Mormugao taluka for granted. आनी हांव एमपीटीक वॉर्न करता, हांव ओगी रावपाना. एमपीटी केलें, लास्ट टायम तांकां सांगलेलें, लोकांक त्रास जावपाक आमी दिवपाना म्हणून. जे तुमचें ट्रान्सपोर्टेशन आमी कितें केलें ते म्हणटा आमचो बिजनस. फाल्यां लोक जे आसा ते कामाक ते अनएम्प्लॉयड जातले जाल्यार, तुमी अनएम्प्लॉयड जातले लोकांचे तुमच्या बिजनसाक लागून. आमच्या लोकांक हांव त्रासान घालूंक शकना. तेजे लागून हांव एमपीटीक सांगपाक सोदता, तांकां काल हांव तेंचे कडेन उलयलेलो आसा आनी तेंचे कडेन अर्जंट मिटींग मागिल्ली आसा, अर्जंट मिटींग आपय म्हणून. आनी जर तेंच्यांनी आयच्या दिसा भितर हो जर इशू सॉर्ट आवट करना जाल्यार म्हाका दिसता परत आमकां रिपीट करचें पडटलें आनी total transportation from gate number आमी टोटली बंद करून उडयतले. एक गाडी भायर येवपाक दिवपाना.